हॅलो गाईज, ऑलमोस्ट आफ्टर 25 डेज आयज हो हांव व्हिडिओ अपलोड करता आनी हांवें खूब मिस केलें म्हाजें रुटीन. बट जेन्ना गॅप पडटा न्हू तेन्ना परतून रिस्टार्ट करपाकूय न्हू तितलोच टायम लागता. म्हाका आतां अशें दिसता की गॅप घेतलेली बरी न्हू, बिकॉज एक तो रुटीन फूल हातींतल्यान वयतकूच न्हू परतून तेका रिजॉयन करपाक रिबावंड करपाक न्हू खुबसो टायम लागता. सो हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. आतां फर्मेंट जाल्ले पिठाचे जी कितें तरा जाल्ली आसा न्हू ते तुमी पळयलेच आसतले. बट येस, केन्ना तरी चुकोन जाता हें एंड आय वॉज व्हेरी हॅपी. आतां गरमी वाडल्या कारणान न्हू आतां हांवें हो मार्ट काडलो, बिकॉज घोव म्हाका जेनवरीनूच सांगतालो की तो मार्ट काड, यूज करया, आमी यूज करया, बिकॉज हो मार्ट न्हू आमच्या हावज वॉर्मिंगेन आमकां गिफ्ट दिल्लो आहलो. बट येस, हे सगळें आसून एक सायडीन बट म्हाका सांगपाक खूब बरें दिसता की म्हाका जायत्या म्हाज्या सबस्क्रायबरांची मॅसेज येयल्ली आसा की तूं खंय आसा, तुजे कांय व्लॉग्स ना, तुजे म्हटल्यार कांयच म्हटल्यार म्हजे व्लॉग्स म्हटल्यार गॅप पडली आनी हांव कांयच अपलोड बीन करिनासलें आनी तुमी विचारल्या कारणान म्हाजी खबर घेतल्या कारणान न्हू म्हाका खूब बरें दिसतालें. हांव म्हज्या फॅमिली बरोबर शेअर करतालें की की म्हाका न्हू विचारतात की म्हाका अशें कमेंट केल्लें आसा. देन इवन न्हू हांव म्हटल्यार वी फॅमिली आनी म्हाज्या घोवाचे फ्रेंड्स फॅमिलीज एंड ऑल सगळीं आमी पार्कान बीन गेल्लीं. नॉट पार्क, सॉरी, खंय गेल्लीं आमी वॉटर पार्कान गेल्लीं. सो थंय म्हाजे सबस्क्रायबरूय मेळ्ळे. आय वॉज व्हेरी हॅपी डॅट इतलेशे बारीक म्हजे सबस्क्रायबर्स आसा, थोडेशेच आसा. इवन हांव 1000 देखून पावोंक ना आनी आय एम नॉट, माय चॅनल इज ऑल्सो नॉट मॉनिटायज. बट इतलो म्हाका तुमच्या कडल्यान भरभरून प्रेम मेळटा न्हू, तुमचो जो क्रेडीट हें हांव म्हणोंक शकता इतलें मेळटा न्हू तेज्याच वयल्यान हांव खूब सॅटिस्फायड आसा. सो म्हाका शेअर करपाक खूब बरें दिसता. आतां गॅप पडल्या कारणान न्हू हांव कितें तुमच्या बरोबर उलोवं आनी कितें शेअर करूं, खूब कितें आसा तुमकां सांगपाचें, तुमच्या बरोबर शेअर करपाचें, कितें जालें कितें ना तें एंड वाय देर वॉज अ गॅप. म्हटल्यार म्हाज्या व्लॉगिंगान गॅप कित्याक लागून आसलें आतां म्हाका उलयता आसतना बीन शिवरींग जाता, बिकॉज कितें सांगूं, खंयच्यान स्टार्ट करूं आनी खंयचो पार्ट सांगोंक जायना, कितें सांगोंक जाय, हे खुबशे अशे क्वेश्चन्स आसा. बट जेन्ना खंय तरी हांव कम्फर्टेबल जातलें न्हू आय श्युअरली शेअर विथ यू ऑल. कमिंग बॅक टू माय रुटीन, हो जो हांवें बॅटर फर्मेंट करपाक दिल्लो न्हू, हो कितलो फर्मेंट जावन ओवरफ्लो जातालो पळय तुमी पळोवंक शकता. हें न्हू फ्रेंड्स म्हटल्यार सदांच जायना अशें. आतां गरमीच्या दिसाक लागून हें अशें जाता. आनी इवन गरमीच्या दिसान न्हू नॉट एवरी टायम इट्स गेट टू दीस रिजल्ट. बट येस, टुडेज रिजल्ट हें सगळें पळोवन न्हू म्हाकाय बरें दिसलें. बट रायट टायमार हांवें तो कुकर ओपन केलो म्हणून बरें जालें, ऑर एल्स इट वूड हॅव ब्लास्ट. बिकॉज हांवें न्हू एक व्हिडिओ पळयल्लो आहलो की एक्चुली हे रिक्स घेता हांव, खरें तुमकां सांगता. हे रिक्स घेवन हांव कुकराचेर फर्मेंट करपाक दवरता. एक्चुली दवरूंक जायना, बिकॉज सपोज अशें जालें न्हू जेन्ना तो फर्मेंट जावन ओवरफ्लो जालो तें मागीर ब्लास्टूय जावपाचे चान्सीस आसता. आनी आय डोंट नो वाय आय गो ऑलवेज फॉर कुकर. हांव तोपान बीन दवरीत ना, बिकॉज जेन्ना बीन हांव तोपाचेर दवरता न्हू तेन्ना मात्तूय फर्मेंट जायना. आयज तर सारकें म्हटल्यार 100 चडूच फर्मेंट जालें, 100% चडूच फर्मेंट जालें. बट जेन्ना बीन हांव बेश्टें दवरता न्हू तेन्ना समथींग लायक 60 to 70% हाफ फर्मेंट जाता तें. एंड जेन्ना बीन तोपान दवरता न्हू ज्या भशेन हांव ग्रायंड करता बॅटर तसोच मागीर तो सकाळच्या टायमार पळयतकूच फूल त्या भशेनूच आसता. आई म्हाजी म्हणटा की प्लेट धांपून दवर, कितें तरी जाग्या वयर वजन दवर, सो डॅट ऑक्सिजन म्हटल्यार भायलो वारो भितर वचोंक जायना. सपोज भायलो वारो भितर बीन गेलो, वारो मागीर घुंवळोंक लागलो जाल्यार तें फर्मेंट जायना. एंड खूब ट्राय केलें, खूब म्हटल्यार खूब ट्राय केलें, बट जायना तें म्हाज्या कडल्यान. आतां हांव चिंतता हो रिजल्ट पळोवन की म्हाजो व्हडलो कुकर आसा न्हू तेतून तरी दवरपाचें, सो डॅट ताज्या भितर गॅप ताका मेळटली. सो येस, आतां फर्मेंट जालो आनी आय वॉज लायक व्हेरी हॅपी. एंड म्हाजो चेडो आनी घोव इतलो बोवाळ घालतालो बिकॉज तांकां न्हू सॉलीड भूक लागलेली. आनी आयज तांकां हांवें सांगलेलें की आयज तुमकां स्पेशल नाश्ता हांव दितलें म्हणून. मीन्स हॉटेल टायप, डोसा, सांबर एंड चटणी. एंड बाबू वॉज लायक खूब खूश आसलो, श्रियांश खूब खूश आसलो. तो फाटल्यांतल्यान न्हू गोजी मारतालो की मम्मा नाश्ता जालें काय म्हणून. इवन म्हाजो घोव देखून. सिरियसली जेन्ना असो एनवायरमेंट घरान आसता न्हू, जेन्ना फॅमिली आपली घरान आसता एंड दे वेट फॉर दी
लायक ब्युटिफूल ब्रेकफास्ट सकाळचे हेल्दी ब्रेकफास्टाक जेन्ना ते सारके अशें रावता की गरम गरम ब्रेकफास्ट मम्मा केन्ना दितली, आपली बायल केन्ना फुड्यान दितली आनी आमी तेज्यार ताव मारतले आनी बरे हॅप्पिली आमी सगळीं वांगडा बसून खातलीं न्हू. सो तो एक लायक एक्सपिरियन्स एक नॅक्स्ट लेवलीचो आसता सिरियसली. आणि येस, सो वन बाय वन दोसा हांवें बऱ्या भशेन काडले आनी इट वॉज लायक पेपर टायप दोसा आसलो आं, जाड ते म्हटल्यार मातशे मोटे टायप न्हू दोसा, तांकां लायकूच जायना. एंड वन बाय वन दोसा काडून आय वॉज लायक प्रिपेर फॉर एवरीथींग. दोसा एक वाटेन जाल्लो, एक वाटेन हांवें कुकरूय लायलो, तितून जितले बीन वेजीस आनी दाळ आसली ती बीन घातलेली हांवें, एंड वेजीस म्हाजी बरे भशेन कूकूय जावन येयली. सो आतां तुमी पळोवंक शकता बाबू येयलो किचनान आनी तो एकूच विचारता की मम्मा केन्ना जातलें नाश्ता, केन्ना जातलें. आनी हांव ताका रिजन्स लायक आमी मॉमीज रिजन्स दिता न्हू, एक बाबा 5 मिनटां दी, म्हाका 10 मिनटां दी, अशें करून करून आमचे अर्दे पावण तास वयतातूच अशें कितें ब्रेकफास्ट आसल्या कारणान. सो सांबाराचे वेजीस फूल बॉयल जातकूच हांवें प्रिपॅरेशन केलें मसाल्याचें. म्हटल्यार तेलान सांसवां नासलीं म्हाज्या फुड्यान, मेथी घातली, करपील घातलो आनी हो जो मसालो आसा न्हू तितून सांबर मसालो आसा, इल्लोसो हळदीचो पिठो घातलो, देन गरम मसाला घातलो एंड हिरवी मिरसांगेचो पिठो घालून बरे भशेन मिक्स करून घेतलो उदकान आनी ताका हें ऑयलान घालून बरे भशेन स्टर करून घेतलें सो डॅट तातूंतलें ऑयल जें आसा तें मातशें बरे भशेन सुट्टकूच मसाल्याक डिफरंटूच टेस्ट येता. देन जितले बीन म्हाजे वेजीस आसले ते भितन घालून बरे भशेन बॉयल करून घेतले आनी म्हाजो सांबर फायनली रेडी जाल्लो. देन कम्स टू द सर्वींग पार्ट वीच आय जस्ट लायक टू शेअर विथ यू ऑल. आनी ही जी प्लेट आसा न्हू ती म्हाका अशें दिसता की आनी 2 घेवपाचे बिकॉज एकूच घोवाक ही भूक जाल्ली आसा आनी आमकां अशें दिसता की ह्या भशेन डेकोरेटेड प्लेटीन न्हू खावपाचें नाश्ता अशें आमकां अशें दिसता. देन येस, आय एम प्लॅनिंग टू टेक अशे 2 प्लेटी एक्स्ट्रा घेवपाचे, पळोवया केन्ना जाता तें. सो घोवाक न्हू हांवें सर्व केलें, इवन आमकांय घेतलें. हांवें आनी बाबूक आमकां एकूच प्लेटीन घेतलें बिकॉज जेन्ना बीन तो घरान आसता न्हू आनी अशें कितें तरी बरें आसता तेन्ना हांवूच ताका खावयता. देन आयज दूद नासलें, एक खूब प्रॉब्लम आसतलें सिरियसली, बट कशें कशें हँडल केलें आनी ब्लॅक टी आयज घोवाक सर्व केली. सगळें नाश्त्याचें सगळें जातकूच परतून घरच्या कामाक लागलें. आतां चेड्याक हॉलिडे पडल्या कारणान न्हू हो म्हाका सतयतलो, ताका लागून जितले बीन तेजे कलर्स आसले न्हू ते एक पावचान घातले आनी ताजे जे बुक्स आसले जे म्हटल्यार स्कुलिंगान आतां सगळे काबार जाल्ले आसा न्हू बिकॉज आय नो ही वील बी प्रमोटेड. आनी ती जी ताजी बुकां आसली जेतून आतां पेजीस बेश्टे आसा सो ताका सांगलें हांवें ही तुजी बुक्स आसा 2nd स्टँडर्डाची न्हू ती यूज कर, कितेंय कर, तूं ड्रॉईंग कर आनी कितें कर आनी टायमपास करीत राव. सो तेंच काम तेजें हांगा चालू आसलें. आतां भुरग्यांक अशाच भशेन बिजी दवरपाची गरजूच आसा आमकां. आनी जितले बीन म्हाजे कपडे आसले ते हांव हांगा घडयो मारतालें बिकॉज सायड बाय सायड घरचीय कामां जावंक जाय, भुरग्यांकूय आतां पळोवंक जाय आनी भायलीं जी कितें कामां आसता पळय ती करूंक जाय. एक मॉमी न्हू आनी एक हावजवायफ जेन्ना आमी घर सांबाळटा आनी घर हँडल करता आपल्या मनान तें एक सूख वेगळेंच आसता. केन्ना केन्ना येस आमकां मूड नासता, केन्ना केन्ना वी फील लायक अनइजी फील जाता, केन्ना केन्ना हेल्थ वायज आमकां हेल्थ आमची साथ दिना. दॅट इज द डिफरंट केस. तेन्ना आमचे जे हजबंड आसा ते खूब अंडरस्टँड करून घेता. म्हाजो घोव जाल्यार खूब अंडरस्टँड करून घेता. सपोज हांवें ताका एक फोनाचेर सांगलें की म्हाजें आयज जायना म्हणून जाल्यार तेजो नॅक्स्ट क्वेश्चन असोच आसता की ओके जेवण करूंक ना, कितें हाडूं काय म्हणून. सो हे भशेन न्हू जेन्ना आमी एकमेकाक अंडरस्टँड करून आमचो घर आमचो संवसार चलयतात तेन्नाच आमचे खंय तरी फॅमिली मिनी फॅमिली जावं हॅप्पी आसता. एंड व्हडल्या फॅमिलीनूय तशेंच आसता. खुबशे व्हडल्या फॅमिलीन हांवें नोट केला जेन्ना ती वांगडेन रावता तेन्ना अशें आसता न्हू आपल्या भुरग्यांक कितें तरी खावपाक हाडलें जाल्यार आपल्या भावाच्या भुरग्यांक जावं नाल्यार भयणीच्या भुरग्यांक जावं तांकांय हाडचें पडटा वीच इज व्हेरी डिफिकल्ट कंडिशन. आनी हातूंत न्हू खुबशे फॅमिलीज अपार्ट जाता, खुबशे फॅमिलीजा भितर म्हटल्यार एक बारीकसो गॅप येता. ओके, एक लायक अंडरस्टँडींग तितली हें जायना बिकॉज अशें आमकां दिसता दॅट डिफरंशिएट जाता आमच्या भितर आमच्या भुरग्या भितर. बट येस, आय एम व्हेरी लकी दॅट आय एम वीथ माय फॅमिली आनी तशें कांय ना आमच्या भितर. एंड आमी जेन्ना बीन घरा वयता तेन्ना चड दीस कांय रावना एकमेका बर. सो बरे भशेन आमी तो टायम स्पेंड करता वीथ माय होल फॅमिली. ओके, सो अशें खुबशें कितें आसा. ओके, फॅमिली मॅटर्स इतले आमी डिपान वचया नाका बिकॉज आय डोंट लायक दॅट थिंग. हांव म्हाज्या घरचें रुटीन शेअर करता आनी आमचे जे तिगांच्या लायफान जें कितें आसता पळय तेंच तुमकां दाखयता. एंड येस, आयचो ब्रेकफास्ट खूब बरो आसलो. सो जितली बीन आयदनां बीन आसली न्हू ती बरे भशेन वॉश करून घेतली. फायनली बेजीन बीन सगळो क्लीन केलो आनी हे सगळें मेन कामां जातकूच फुडले कामाचो व्हडलो कांय टेंशन नासता. बट येस, आफ्टर 10:30 or 11:30 परतून कुकिंगाचो बीन टेंशन आसता तो मात आसातूच. बट मॉर्निंग रुटिनाची जितली बीन कामां ही सगळी वायंड अप जाली
मागीर मिडल 1-2 वरांचो हांव ब्रेक घेवन परतून आसा तशें हांव म्हाज्या कामाक लागतां. सो आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. म्हाका खूब बरें दिसलें. खूब गॅपा मागीर आयज हांवें हो व्हिडियो तुमच्या बरोबर पयलींचो शेअर केलो. आतांचे न्यू व्हिडियोज आनी हे 25 दिसान कितें जाल्लें आसा तें बीन शेअर करतलें. थोडेशे मुवमेंट्स आसा, हॅपी मुवमेंट्स ते बीन हांव व्हिडियो घालतलें. बट येस, प्लीज म्हाजे व्लॉग पळय आनी असोच म्हाज्यार भरभरून प्रेम दियात. आनी सिरियसली आय एम प्रावड ऑफ माय सेल्फ. जरी म्हाजे सबस्क्रायबर कमी आहले, जरी म्हाजो चॅनल मॉनिटायज ना, बट आय एम सॅटिस्फायड विथ युअर कमेंट्स की तूं खंय आसा, म्हणल्यार तुजे व्लॉग्स ना कित्याक. थँक्यू व्हेरी मच अँड लव यू ऑल. सिरियसली आय जस्ट लव यू ऑल. आनी खूब बरें दिसता बॅक टू माय रुटीन येवपाक आनी असोच प्रेम दवरा. सो बाय, सी यू ऑल, टेक केअर अँड थँक्स फॉर वॉचिंग.